फोर हेका लागून काल आमी न्हू एक गांवांतल्या म्हणजे सड्या वयल्या बोगद्या वयल्या लोकांचो प्रेस पळयलो. तितून शेखर खडपकर एक्स कॉन्सुलर हेणें जायती बरी माहिती दिली की ह्या लोकांक कितली गरज आसा, खंय खंय हेंच्यांनी कमीपणा केला आनी कशें लागून हे फोर हाडटले हे आनी कितें करतले आनी कांय परमिशन घेवंक ना लोकांचो त्रास, अशें खुबश्यो गजाली आसा. पयलीं आमदारान कितें सांगलें की आपूण तो इव्हेंट करता कित्याक भुरग्यांक लागून म्हणजे टॅक्सीवाल्यांक बी आसा तांकां कितेंय थोडे दीस इन्कम म्हणटा मेळटा म्हणून. आतां तो गांवच्या लोकांनी प्रेस घेतल्या उपरांत आमदार सांगता की आतां सरकार करता म्हणून. सरकार रेजिडेंट एरियान असले प्रोग्राम करूंक सोदता? म्हाका एक विचारपाचें, सरकाराक अशी गरज आसा? सरकारान वचून थंय पळयलां, आपल्या मनशाक धाडला, ते आतां मोड तोड फोड सगळें तुमी कितेंय करून कोणाचे पायपलायन पडटा, कोणाचें आनी कितें करता, तुमी कितें बिंदास करता. एकादो मनशान एक नळो जर देंवयता जायत जाल्यार तो चीफ ऑफिसर आसा पळय वास्कोचो फटींग मनीस, तो रोखडोच बडी मारूंक धांवता थंयसर. कित्याक तो स्वता इल्लीगल, लोकांक इल्लीगल हे करता, त्रास करता आनी लोकांक हॅरेसमेंट करता. बायलांक जाल्यार बायलांक थंयसर ऑफिसान तो त्रास करता. असल्या मनशाक दिसना थंय कितें करता तेजें परमिशन घेतलें, कॉन्सूल डिसिजन घेतलें ना. हाडटा कितें हाडटा, रेस हाडटा. रेस कितें म्हणून हाडटा म्हाका सांग. रेस हाडटा तुमी कितें हाडटा, खंय तुमी परमिशन घेतलें? पयलीं आमी कॉन्सुलर आसतना कितें जातालें, सरकार न्हू आमकां लेटर धाडटलो, तुमी सगळे कॉन्सुलर हेजेर डिसिजन घेया, रेजोल्युशन पास करा आनी आमकां धाडा. ते रेजोल्युशन पास मागीर आमी करता आनी मागीर सेंटराक धाडटा म्हणून. अशा रितीनी कामां करपाची पद्दत आसा. आज तुमी कांयच करिनासतना तेंच्या वांगडा ते शेखरा वांगडा कॉन्सुलर बसलेलो, वायस चेअरपर्सनूय बसलेलो, तांकां खबर सुद्दां ना हे कितें करता ते. थंय फोडाफोडी करता म्हणून लोकांनी सांगता तांकां कळटा, कॉन्सुलर खबर ना कितें चलयला थंयसर पळय स्पेशल स्कूल आसा त्या भुरग्यांक हो त्रास जावचो ना. आनी आमदार सरळ सांगता की 4 वरां तुमकां घरांतसून भायर सरोंक मेळचें ना, तुमकां चलोन जाल्यार वचूंक मेळटलें. तुमी पळयार मातशे रस्त्यार स्कुटर घेवन ते आवाज व्हडलो करून भोंवता काळीज सामकें धडधडटा आनी हे 3 वरां घडा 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 सामकी रेस आसतली. 300 स्पिडीची हे 300 350 स्पीड तेंची इतली हें आसता आनी असल्या हितून तुमी तें करूंक सोदता कित्याक? अरे ताका तें करूंक कळना. ते मागीर हायवे रोडाचेर तो अख्खो हें कोसळ्ळा, वर्सभर जालें, ताका फिटींग करपाचें आजून काम तेजें बंद आहा. तें काम तेजेर सारकें करूंक कळना. लोकांची थंयसरलीं घरां आसा ती दोंगराची हेजेर तेजेर तांकां थंयसर थारोना. लोक थंयसर एक गरीब लोक आसा म्हज्या कोतान, त्या लोकांक आज ते काल प्रेसाक आमी पळयले आनी तेज्या उपरांत आमी आमदाराचेय प्रेस पळयले. ह्या बेब्यान फॉर्मुला 4 म्हणटा पळय न्हू त्या रेसीचे ते आतां सांगता, तेणें खरें म्हणून जाल्यार 8 म्हणून घालूंक जाय आसलें. कित्याक हे 8 बेबे गेल्ले पळय तेंचे आतां ताका कितें जालां, सरकारान हेका मिनिस्टर पद दिवंक ना, ताका लागून थंय ताका जोडपाक लागून कितें तें हड्ड्यार हाडून दिलें आसतलें. ताका तपासतात आसा जाल्यार ते 30 वर्सां करार पळय केल्या कोळशाचो, तो कित्याक बंद करिना? तेजो पयर काका येवन गेलो मरे, मागीर मामा येतलो तेजो. जाय जाल्यार ते येदोसो खड्डो भिजोवपाक हांकां 16,000 लागता आनी हे आतां सगळी फोडाफोडी करून इतले सगळे नाशाडी करतले. हेका जबाबदार कोण जबाबदार हेका? म्हाजे एकूच मागणें आसा, तूं एफिडेवीट कर आनी दी. सरकार कोर्टानसून अशी बेश्टी नोटरी करसून न्हू, कोर्टान एफिडेवीट दी की हांगा लोकांक हेज्या आवाजान फाल्यां जर कोणाकूय कितें जालें जाल्यार ताका 50-50 लाख प्रत्येक फॅमिलीक दितलो म्हणून, एका मनशा फाटल्यान 50 लाख दितलो म्हणून एफिडेवीट कोर्टान दी आनी दाखय. फाल्यां कितें जालें जाल्यार तूं हात वयर करतलो. आपणें करूना, सरकारान केलो. सरकार जबाबदार आसा? हांव विचारता. कोणाक विचारता? चीफ मिनिस्टराक विचारता. बाबा तूं वचून पळयलो? तुका इतली उमेद आहा, जंगलार वचून करा मरे. ते रेजिडेंट एरियान कित्याक जाय तुमकां? आनी इतलेच आसा जाल्यार नेवीचो तो भितूल्यान हें आसा, लाखभर स्क्वेअर मिटर जागो आसा, तांकां थंय रावपाक दिला. आंबे पणस हे सगळें लावन दिला. थंय एकटेय कोणाचें हेलिकॉप्टर देंवयनात तुमी, ते थंय करा मरे तुमकां भितूल्यान. जाल्यार ते कंपाउंड घातलेले बी आसा. नाका जाल्ले करून लोकांक त्रास करता तुमी. 3-3 वरां तुमी सांगता रस्त्या वरसून भोंवंक मेळचें ना म्हणून, खंयचें तोंड घेवन सांगता. तुका लोकांची इतली काळजी आहा? फाल्यां तूं म्हणटलो लोक वापरता न्हू, लोकांक थोड्यांक गांजा खावपाक जाय म्हणून गांजा लायतलो तूं? आतां मनोहर पर्रीकारान ते रेड लायट एरिया बंद केला म्हणून ती तूं चालू करतलो? नाका जाल्ली असली कामां तूं करतलो? लोकांक जे नाका ते तूं करतलो? अशें जालें ना. कितें म्हणपाचें आसा हेका? पळय भायल्या गांवांनी खंय खंय करतात, बरी गजाल आसा. असले करचे इतलोच तुका इव्हेंट करपाक जाल्यार व्हडली सर्कस हाड मरे,
व्हडली सर्कस लोकांक दाखय आनी बस थंय तिकीटी घेवपाक आनी कर तुजो कारनामा झेत मारता आनी नाका जाल्लें उलयता लोकांक लागून काय तेंचें हें ना फक्त आपलो स्वार्थ तेका आतां काय थंयसर मेळना मिनिस्टर पद मेळना तेका आनी तेका लागून कितें तरी जोडपाक तेका दी म्हणून हो धंदो हाडला तेणें आनी पयलीं सांगतालो तो आपूण करता म्हणून लोकांक लागून आनी लोकांची घरां मोडचीं न्हू हें मोडचें न्हू तें मोडचें न्हू म्हणून व्हडले लोकां कडेन वाद करता त्या ऑफिसरां कडेन वाद करता झेत मारता दाखोवपाचे दात एक चावपाचे दात एक आनी मागीर हे नाका जाल्ले धंदे हाडटा त्या एरियान करपाचे ते म्हाका इतलें सांग 4-4 वरां लोकांनी खंय घरांतसून भायर सरप ना कोरोना येयला तुजें कोरोना येयला 4 वरां लोकांनी भायर सरप ना कोणाकूय कितें जाता 108 आफूंक जाय आनी कितें जाता तें कितें जालेलें खंयसून हाडटलो कितें हाडटलो ह्यो सगळ्यो गजाली चॅक करपाक जाय आं रेजोल्युशन घेतलें कॉन्सुलरांक कळयलें आतां इतलो बोवाळ जाता म्हणून कॉन्सुलर मिटींग घेवपाचें ठरयलां इतलो बोवाळ जाला म्हणून कॉन्सुलान मिटींग घेतला सरकारान कळयलें कॉन्सुलर रीत ना प्रोटोकॉल ना कशा रितीन काम करपाचें तें हाडली जीब लायली ताळ्याक आनी भोंकले म्हणून जाता लोकांक हेजेर विरोध आसा लोकांक जें नाका तें करप न्ही अशें म्हाजें मागणें आसा ते लोक रावतात ते थंयसर सगळे गरीब लोक आसा तुमचें सजेशन कितें आसा पळय सजेशन आहा आमकां थंय नाका लोकांक नाका जाल्यार आमकां नाका फाल्यां गव्हर्मेंटाचो जाल्यार चीफ मिनिस्टर केल्लो थंय पळोवपाक कोणाक धाडलें तेणें कितें सर्क्युलर काडला थंय स्पेशल भुरग्यांचे इस्कॉल आहा स्कूल आहा आनी कितें आहा तुका इतलेच प्रोटेक्ट करूंक जाय तो कचरो बिचरो आहा तेजें कितें करा मरे आं तें करपाक कळना लोकांच्या हेल्थाक लागून लोकांक जोडपाक लागून तुज्या त्या कोळशाक लागून आनी तुज्या त्या कचऱ्याक लागून येल्ले दिसाक लोक हॉस्पिटलान आसता मरे चिखली केन्ना पासय मारले तेणें चिखली केन्ना पासय मारल्या पळयल्या थंयसर कमिटी म्हणून घालून दवरल्या एक दीस ती कमिटी थंय गेल्या ना डॉक्टर खंय आसा सिस्टरी खंय आहा कामगार कितें करता तांकां थंय कितें मेळटा कितें ना तें पळयलां गर्दी पडटा मरे ते तुज्या तुकाच लागून न्हू हें सगळें बंद कर न्हू हें सगळें बंद करूंक जाय खरें म्हणून जाल्यार आनी मागीर दाखोवपाक जाय झेत आपल्याक जोडूंक मेळोंक जाय म्हणून हे सगळे नाटकां करता आतां थंय पायपां फुटलीं कितें कितें केलें लोकांचो बोवाळ पडला थंयसर आं खंयसूनय कितेंय करूंक सोदता तुमी रेजिडेंट एरियाक हें करपाचें तूं म्हाका सांग 1 आनी 2 गाडयो येतल्यो 1 आनी 2 गाडयो येतल्यो कितल्यो येतल्यो तेंचे रावप खावप ते तुमी सगळे पळया रावप पूण थंय कित्याक व्हराना कित्याक रानान बिनान खंयसर एरियान अशें साखळे कित्याक व्हराना वाळपय कित्याक व्हराना व्हरा मरे रानान जंगलांनी हेंच्यांनी रान दवरूंक ना आनी ज्या नांव हेंच्यांनी लोकांक विकल्या पळय त्या रानान कितें आसा हेंकां कोण एंट्री आतां करिनासतल्या वेळीच सावधान जाया करा तुमच्या तुमी आतां केला पळय ते खंय तरी अशें करा न्ही विकून सगळे काबार केला आनी लोकांक असल्या भशेन त्रास करता आसा म्हाका म्हाजें एकूच मागणें आसा की लोकांक फाल्यां कितें जालें जाल्यार तेणें एफिडेविट दिवपाची परमिशन घेवपाचें आं लोकांक नाका तो मिलिंद नायक तुका सांगता लोकांक नाका जाल्यार तांणी पयलीं लोकांक मनान घेतलें एक झाड आसलें मदीं रस्त्यार त्या झाडार चाफ्याचें झाड तें झाड थंयसर देव वचलेलो तेका विचारपाक लोकांक लागीं केलें देवाचो प्रसाद घेतलो तेन्ना तें झाड आलयलें नाजाल्यार हे लोक आपल्याक जाय जाय तेन्ना खापरेश्वरा करता भोवडेश्वरा करता जाय जाय ते करता झाडां मारता कितें करता आपल्याक लोकांक नाका तें सगळें करीत रावता आं वळख दिवपाचें त्या मिलिंदा असलीं कामां करता असले आमदार नाका हेंकां कळ्ळें न्हू असले आमदार आसा जाल्यार तांकां चेपून दवरपाचें काम करता आनी हो हाडला पळय लोकांनी आमी हेका सपोर्टूय केल्लो पण हेजी कारनामे एक पळयल्या अरे हेका खबर ना हो कितलीं वर्सां थंयसर येता वयता तेजी बायलूय थंय कॉन्सुलर आसलेली आतां ती सकयल जाल्या थंयसर कॉन्सुलर आसलेली तिका खबर ना थंयसर लोकांची घरांची परिस्थिती कितें आहा ती आवाजान घडघड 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 3 वरां तो कंटिन्यू आवाज कानार पडत रावत जाल्यार 2 मिनटाक लागून गाडी अशी वचत जाल्यार आमचें काळीच कलकलता आनी कांय जावचें ना म्हणून